सर्वे स्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया लुकासो शुभवर्तमान अवस्व 23 वळ 35 तावन 43 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 23 verses 35 to 43. लोक लागसर रावून पळयत आसलो. तांचे मुखंड ताका खिण्णून म्हणटले. हेरांक ताणें बचाव केले. ओ देवाचो क्रिस्त विंचलोलो वय जाल्यार तो आपणाक कसो बचाव करूं. शिपाई ताची केळकुळां करतले. ते ताचे सशी वचून ताका आंबट वायन दिवन म्हणटले, तूं जो देवाचो राय जाल्यार तुकाच बचाव कर. तूं जो देवाचो राय जाल्यार तुकाच बचाव कर. ताच्या माथ्या वयर हो जो देवाचो राय ही उतरां बरोवन गेल्लीं. उमकळिल्ल्या अपराध्या मदलो एकलो ताची निंदा कर म्हणालो, तूं क्रिस्त वय जाल्यार तुकाच आनी आमकांय बचाव कर. तो दुसरो जाप दिवन ताका बेश्टोवंक लागलो, तुका तेच शिक्षा फावो जाल्या आसतना तूं देवाक खांय भियेनाय वे. आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्यांक फावो जाल्लें तें मेळ्ळां, पण हाणें कसलेच सूख आदारली ना. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं राज पदवी घेवन येत आसतना म्हजो उगडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगतां, आजच तूं म्हज्या सांगता वैकुंठाक आसतलोय. आजच तूं म्हज्या सांगता वैकुंठांत आसतलोय. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. तुजो देवाचो राय जाल्यार तुकाच तूं बचाव कर. जेजू देवाचो राय गी. जेजू क्रिस्तावाचो राय गी. ह्या जेजू खंयच्या एका देशाचो राय गी. आज हें सत्य कळीत जातना आमी ह्या संवसाराक पळय आमच्या मनांत ह्या काळजांत ह्या कुडींत आमच्या जिवितांत हांड दवरलां जाल्यार तांकां सगळ्यांक पयस धरूंक आमकां वाट उक्ती जातली. वडल भावा रिक्सानान सारकें तुमकां सांगलें, कितले फावटी तुमी वोट घालूंक ना? घाला की ना? आनी फाटल्या जायत्या वर्सां जावन आमी जल्माल्ल्या घडयेता न्हू, जायते सरकार आयल्यात गेल्यात वय मग. कोणी कितें बरें केलां गे तुका? कोणी तुका पोसलां गे? कोणी तुका धर म्हूण हाडिलां गे? तें सोडया, काना वरवीं आतां दिता न्ही गे आमचो आतांचो चीफ मिनिस्टर, तें सगळ्यांक मेळना. BPL आसल्यांक मात. BPL म्हळ्यार गोत्ता आमी तुमकां? कोण बाप्पू सोपूत लाचार आसा तांकां मात्र. APLाक ना, आंटीच्या पुतांक ना, बाप्पूच्या पुतांक मात्र. पण आज तुका आनी म्हाका आमकां म्हाका 31 वर्सां जावन संवसार दिना तें सकट म्हज्या जेजून दिलां. म्हजो पोस केला, म्हाका बळ दिलां, धैर्य दिलां, कितें सकट दिलां म्हणल्यार सगळ्या म्हज्या कंथारांनी तुमी आयकलां. देखून आनी तूं कोणाच्या हाताखाल आसाय, पदवेखाल आसाय, कोणाच्या हातान पडोवन आसाय. जेजू ह्या संवसारांत राय जावन येवना भाव भयणी. जुआं सुवांजेला 18 वळ 30 आनी 6 पिलात विचारता न्ही जेजू कितें म्हणून आयका. तशें जाल्यार तूं एक राय. तूं एक राय विचारलें पिलातान. विचारलें पिलातान. जेजून खंय सरी म्हणांगे हांव तुमचो राय म्हणांगे. पूण हांगा पिलात विचारता, कितें विचारलें? तशें जाल्यार तूं एक राय विचारलें पिलातान. जेजून कितें जाप दिली? जेजून जाप दिली, हांव राय म्हूण
तुवेंच म्हणलें हांव राय म्हूण तूं म्हणटाय सताक रुजवात दिवचें म्हजें हांव राय जावन येवंक ना हांव सताक रुजवात दिवंक आयलां सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम ह्या पासत हांव जल्मल्लो ह्या पासत हांव जल्माल्लो ह्या पासत हांव संवसाराक आयलां सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता जेजू ह्या संवसाराचो राय न्ही संवसारांत आसतना तो त्या रायपणाक राजवटकेक पदवेक अधिकाराक ह्या त्या सिंहासनाक तो आशेवून रावलो ना बदलाक आमी आयकलां फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 2:8 कसलें रूप घेता तो सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो देव म्हणून सिंहासनाचेर बसोंक ना त्या देवाक हांव समासम म्हणून त्या समासंपणाक तो लब्धून रावोंक ना बगार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेता ताणें आपणाक सपूणपणी खाली केलो गुलामाचे रूप घेतलां ताणें मात्र न्ही तो जेरुसलेमाक प्रवेश जाता नाही कसो प्रवेश जाला आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत वचर 21:21 ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 21:5 सांगा तुम्ही सियोन शहराक पळे तुजेशी येता तुजो राय बळो आनी एक गाडवार बसून आयला शिंगराचेर गाडवाच्या पिलाचेर सवारी करतलो शिंगराचेर म्हळ्यार गाडवाच्या पिलाचेर बसून तो आयला कत्त्यार बसून आयला तो गाडव म्हणटा आमकां समजता वय मू कोणी राय गाडवार बसयले आसा ते राय कोणाचेर बसतात गोड्याचेर ते खंयच्याय गोड्याचेर बसनात रॉयल गोडो ह्या जुवां संवंजेला वसर 12:13 आनी 14 ऐका जॉन चॅप्टर 12:13-14 देखून काजराच्या माडाच्यो सुडेत्यो घेवन ताका मेळोंक ते मुखार गेले आनी अशी बोब घालूंक लागले होजान्ना सदैव सर्वेस्पराची नांवी येता तो सदैव इस्रायेलाचो राय काजराचे ताळे घेवन ताका स्वागत करतात लोकी चिंतल वंशो राय जुदेवांचो राय इस्रायेलाचो राय म्हणून सर्वेस्पराचे नांवी येता तो सदैव इस्रायेलाचो राय आनी जेजूक एक ल्हानशें गाडाव मेळ्ळें तो इस्रायेलाचो राय गी इस्रायल परजेचो राय गी जुदेवांचो राय गी कशें सूख समजल्यात पळय जेजू संवसारांत आसतनाच कशें सूख समजल्यात पळय देखून परत्यान आमी आयकता तो एका जेजूक एक ल्हानशें गाडाव मेळ्ळें ताचेर तो सोडून बसलो जशी पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा भियेनाका तूं सियोनाच्या शहरा आपले तुजो राजा येता गाडवाच्या शिंगराचेर बसून येता राजा येता आनी शिंगराचेर बसून येता लोकान संवसाराक जाय जाल्लो राय येता म्हूण चिंतले पूण संवसारांतले राय उरल्या ते आसा ते इजासाच्या बुकांत 14:18 कितें म्हणटा ऐका आयसा चॅप्टर 14:18 राष्ट्रांचे सर राय आपापले समाधीन वैभवान निधोन आसा ते निधोन आसा तांची राजवटकी संपल्या काय ना आपापल्या समाधीन धूळ जावन माती जावन ते गेल्यात पूण हो राय संवसाराचो राय गी जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय सर्गा आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय सर्गा आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका हांव ल्हान भुरगो आसतना आनी सेमिनारींत आसतना आमकां एक पत्र येतलें जेजू राय म्हणलें पत्र आतां बंद जालां भशें तें आनी केदाळे वाचूंक हांव भारी कितें म्हणटा तातूर हांवें रावतलो केदाळ येता म्हणून कितें पत्र न्ही जेजू राय आज पत्र केदाळ येता म्हूण हांव राखून रावना कितें जेजू राय म्हजे सवय आसा जेजू रायांचो राय जेजू मानसोराय जेजू रायांचो राय जेजू सर्वांचो म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय
देखील आज भाऊ बहिणीने संसार आहे रायावर बी काय जायना. ह्या संसारांत येऊन गेल्ल्या मेल्ल्या रायावर मी कांय बरें जावना. तांकां बरें जालां, तांणी लुटलां आनी ते बरे वैभवांत जियेल्यात, रावळेरांत जियेल्यात. पूण तुजो म्हजो आमचो राय खंय जियेल्लो? खंय जल्माल्लो पयले सुवातेर? खंय जल्माल्लो? आनी ह्या रायाक सर्गान संसाराच्या रायाक नमस्कार करूंक संसाराचे राय येतात की ना? या नमस्कार कर, या नमस्कार कर, या नमस्कार कर या धनिया म्हणून उदेंतीचे ते एक राय येयले की ना? उदेंतीचे ते एक ज्योतिश म्हणटा. पूण आमचे कितें म्हणटा ते लितुर्जेंत तेका रायांचे फेस्त म्हणटा. पूण म्हाका ह्या रायाची वळख जाल्ल्या उपरांत संवसाराच्या खंयच्याच रायाक हांव राय म्हणून मानून घेना. तांचे वरी कांय जायना भाव भयणीन. ते आयल्यात, रावल्यात आनी गेल्यात, मेल्यात आपापल्या समाधेंत. पूण वो राय जिवंत राय, रेझरेक्टेड किंग. आनी ताची राजवटकी तिमोथी पहिल्या पत्रांत 1:17 सांगताय. हो राय कसलो राय? ससनाचो राय. ससनाचो राय, सगळांचो राय, सर्वांचो राय, सदांकाळ तो राय. हाजे भायर दुसरो जाय तुमकां? राय सांगता राणी जाय नाका आमू. ते चेस खेळटल्यांक मात्र चेस खेळटल्यांक राय जाय, राणी जाय, आनी काले गोडोय जाय, सैनीक जाय. वय मू आमकां ते पळय कांय नाका. आमकां वळखलो आसल्या पुरो. आतां वास 1 तिमोथी चॅप्टर 1:17. ससनाचो राय तो अमर, अमर तो अदृश्य तो आनी एकलोच तो. जावं मान आनी महिमा ताका जाय जे मान. देखून आमी गायता तें गीत. मान आनी महिमा जावं तुका सोमिया, गास्तो ते तुका आतां आनी सदां. मान आनी महिमा जावं तुका सोमिया, गास्तो ते तुका आतां आनी दनिया. वंदिता वर्णिता नावाडता, तुका प्रणाम करता. वंदिता वर्णिता नावाडता, तुका प्रणाम करता. राजवटके पदवे जावं तुजी सोमिया, वडवीक तुजे गायता सदांच धनिया. राजवटके जावं तुजे सोमिया, वडवीक तुजे गायता सदांच धनिया. वंदिता वर्णिता नावाडता, तुका प्रणाम करता. वंदिता वर्णिता नावाडता, तुका प्रणाम करता. तेन्ना आमी वाचता तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत 6:15. 1 तिमोथी चॅप्टर 6:15. देवान निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो. सदैव आनी श्रेष्ठ अधिपती. सदैव तो म्हणजे सदांकाळ तो, श्रेष्ठ तो, रायांचो अधिपती तो, रायांचो राय तो आनी धनियांचो धनी, धनियांचो धनी तो. आज हाजी वळख जाल्ल्या उपरांत आज आमी कितले धैर्यादीक जायचे, कितले आमी सुटसुटीत जायचे, कितले आमी आज सुटका जोडलेले जायचे. तुमकां बघाना हे म्हाका भगता वडोल भावान सांगताना ताका जेजू 2025 वर्सां पयलें रगत वारेल्लो म्हण बघाना. कालच म्हजे खातीर म्हजे पास म्हजो जेजू करसार मेलो. पातकां खातीर रगत वारोन म्हाका ताणें बाचाव केलो. पातकां खातीर रगत वारोन म्हाका ताणें अपुट्ट सतुलेलो. तो बावरीक सानायच्या शिकवण्यात अपुट्ट सतुलेलो. आमकां चरित्र नाका. 2025 वर्सां पयलें कितें जालां ती चरित्र नाका.
आज सोम्यासन तूं आसाय ताच्या आजारपणान तूं आसाय ताच्या एकवटान तूं आसा ताच्या मोगान तूं आसाय ताच्या उजवाडान तूं आसाय ताच्या पवित्रपणान तूं आसाय जाल्यार हें तुजें म्हजें आमचें जिवीत बाब तुजें खंयचेंच लेखाक येना खंयचेच लेखाक येना ओ संवसार लेखाक येना मात न्ही तुजो धर्म लेखाक येना जात लेखाक येना ह्या दिसांनी एक ल्हानसो व्हिडिओ व्हायरल जावन आसा ऐश्वर्या राय विशयांत आयकला तुमी ताणें सगळ्या सभे मुखार हजारांचो लोक आसलो ताच्या मुखार म्हळां एकच धर्म आसा एकच जात आसा आनी एकच देव आसा म्हणून पण जेजूचें नांव काडूं ना पूण ह्यो सगळ्यो आमच्या आतांच्या प्रधानमंत्री मुखारच आनी सगळे मिनिस्टरा मुखारच ताणें उसारला एकच धर्म आसा मोगाचो धर्म एकच जात आसा मनशाची जात एकच जात आसा एकच देव आसा सर्वंतर्यामी सगळ्यान आसा म्हणून पूण ह्याच जाताक अनेक भयणी साक्ष दिल्ली जेमिमा म्हणल्या भयणी आज म्हाका त्या म्हणजे हात पाय खांबताना त्या गडये म्हाका बॉल दिल्लें कोणें म्हाका धैर्य दिल्लें कोणें आय विल फायट फॉर यू म्हणलें कोणें ताणें नांव काण सांगलें माय जिजस संवसार ताकाच खेळटा जायत्यान ताका ट्रोल केला कांय फरक पडना कित्याक ताचो खासगी अनुभव ताणें 120-7 रन सेमीफायनलांत मारीच जाल्यार आनी इंडियाच्या टिमाक फायनलाक वरीच जाल्यार टीम खेळिल्ले न्ही मैदान या बॅट बॉल खेळिल्ले न्ही ताचे पासत कोण खेळिल्लो ताणें उक्त्यान सांगलें आय थँक माय जिजस देन आय थँक माय पेरंट्स हू ब्रॉट दीस फेथ इन जिजस पळय न्ही कशें सिस्टमॅटिकली हा सगळ्या संवसारार ताणें जेजूक साक्ष दिल्या देखून आज तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत कोणाचेर बांदून आसा हे धर्म खंयच्याय उपकारना आज तुका आनी म्हाका आमकां कळीत आसा एक देव आसा त्या देवाची खरी वळख आमकां कोणा थंय जाता जेजू थंय जाता आनी सगळ्यांच्या राजाचे गुट सता मिस्तर आमकां कोण कळीत करता बाप पुताक कळीत करता आनी पूत कोणाक जाय तांकां तो कळीत करता लुका समांजेला वसवर 10 आणि 22 लूक चॅप्टर 10 and verse 22 सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला म्हज्या अधीन केला पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच नेना बाप कोण म्हणून आणि बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आणि कोणाक पूत बापा आणि कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करून खुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना म्हळ्यार आमकां बापा विशयान कोणे कळीत केला बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गा तुका तुवें कळीत केल्या बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गा तुका तुवें कळीत केल्या तुवें सत शिकयलें म्हाका जिवीत दिलें विचून काडलाय म्हाका सर्गी राजाक तुवें सत शिकयलें म्हाका जिवीत दिलें वेचून काडलाय म्हाका सर्गी राजा आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता जेन्ना सावलाक देवान विसरलो राय इस्रायलचो राय म्हणून वयमू पूण तो देवाचेर उपराटलो लोकांचेर उपराटलो आपल्या हंकारान गर्वान देवा विरोध लोकां विरोध रावलो तेन्ना देव ताका सकला घालता जे कितें मरयेन तिच्या स्तुती गायन आमकां आतां सांगिल्लें आयकलां तुमी लुकाचो वांजेला वाचो 1 आनी वळ 49 गी ऐका थंय गरव्यांक नश्ट्यांक आपल्या बावळ्यान ताणें बॉल दाखयला आपल्या काळजान वडपण चिंतेल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यात पदवेदारांक उंच आसनांत ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात आनी हांगा पळयाच्या शुभ आनी पयल्या वाचपांत पदवेदार सावलाक ताणें सकला घाला आनी किरकोळ्या खालत्या साद्या बोळ्या दाविदाक इस्रायला ताणें राय केला आयकुया आयच्या पयल्या वाचपांत सामुएलाचें दुसरें पत्र वचून 5:1-3 वयर कितें बरयलां दावीद इस्रायलाचो राय दावीद जाता इस्रायलाचो राय
आणि एका वर्साक न्ही ऐका इस्रायलाच्यो सगळ्यो कुळयो हेब्रोनान दाविदाशी आयल्यो आनी तांणी म्हळें आमी तुज्याच हाडा मासाचे. सोंपलेल्या दिसांनी साऊल आमचे राजवटकी चलयतलो तेदना तुवेंच इस्रायलितांक झुजाक आपोवन व्हेले आनी तांकां पाटी हाडले. आनी सर्वेस्परान तुका म्हळें तुंच म्हजे परजे इस्रायलाचो गवळी जातलोय, तुंच इस्रायलाचो फुडारी जातलो. आता कित्याक ताका राय केलो? सिनियरिटी बेसीस गी शुक्ला म्हणून गी कित्याक ताका राय केलो? कित्याक ताका पुढारी केलो? कित्याक ताका इस्रायल परजेचो गवळी केलो? हर एका शब्दांत अर्थ आसा भाव म्हयनीनो. आमच्या जावं पळय राज्याक्यांत एक एकले मंत्री जातात, या प्रधानमंत्री जातात, चीफ मिनिस्टर जातात, आनी खंयचे मंत्री जातात. ह्या खातीर न्ही, तांचे थंय ही कितें म्हणटात वो स्वभाव हे व्यक्तित्व हे शेगून आसात म्हणून न्ही. एकदां सांगलें खंयच्याच आमी वोट घालून गद्दीचेर बसयले आनी तुका आनी म्हाका आमकां बरें करूंक ना. हांगा देवाचे उतार सांगता लोकूच मानून घेता, लोकूच मानून घेता. झुजान आमकां जैत जोड दिलें मात न्ही एक बरो पुढारी जावन तुवें आमकां चलोवन व्हेलें आनी कितें केलें ती वळवास. सोंपलेल्या दिसांनी साऊल आमचे राजवटकी चलयतलो तो खाली गद्देर बसला मा सिंहासनाचेर. झुजाक कोण येतालो? तुवेंच इस्रायलितांक झुजाक आपोवन व्हेले. कोण येतालो झुजाक? पळया न्ही गी हे बसोन खातात राय गद्दीचेर बसून. पूण वो दावीद ताणेंच इस्रायलितांक झुजाक आपोवन व्हेले, ताणेंच आपोवन व्हेलें आनी तांकां पाटी हाडले. ताणेंच आपोवन व्हेलें मात न्ही झुजाचो झुजोन जैत वचोन सुरक्षीत तरेन ताणेंच तांकां पाटी हाडले. आनी सर्वेस्परान तुका म्हणलें तुंच म्हजे परजे इस्रायलाचो गवळी जातलोय. कित्याक आपल्या परजेचो ताका मोग आसा, आपल्या परजेचो ताका हुस्को आसा. आतां दाविदाक इस्रायल परजेचो तितलो हुस्को आसा जाल्यार तितलो मोग आसा जाल्यार तुका आनी म्हाका देवा बापान दिल्लो तो बरो गवळी मात्र न्ही रायाचो राय जेजू तो कितली तुजी म्हजी आमची जतन घेता. एक संवसारी राय दावीद देखून दाविदाक परतान जायते फावटी उडास काडला न्ही दाविदीचो संततीचो म्हणून. आनी 1 वर्स न्ही 2 वर्सांनी ऐका मुखार ऐका कितली वर्सां ताणें राजवटकी चलयली. देखून इस्रायलाचे सर्व मालगडे हेब्रोनान दाविदाची आयले. दावीद रायान हेब्रोनान सर्वेस्पराहुचेर तांचे कडे करार केलो. दावीद राय जालो तेदना ताका 30 वर्सां ल्हानशी प्राय 30 वर्सांची प्राय आनी ताणें 40 वर्सां राजवटकी चलयली. कितली वर्सां? आनी त्या 40 वर्सांनी आनी तुमी आयकला न्ही गी अरे एका झुजान तो जिखलो मात्र न्ही 40 वर्सां इस्रायल परजेक ताणें चलयलें. एक बरो गवळी जावन, एक बरो रायज जावन, एक नितीवंत रायज जावन. जाल्यार ताजें कितें म्हणटात राजवटकी ससनाची न्ही खाली 40 वर्सां. त्या 40 वर्सां ती 7.5 वर्सां ते बरयला मुखार हेब्रोनान जुदाचेर 7.5 वर्सां. जुदाच्या कुळयेचेर ताणें रायज जावन 7.5 वर्सां कितें पदवी राजवटकी चलयली. जेरुसलेमांत सगळ्या इस्रायलाचेर आनी जेरुसलेमांत उपरांत सगळ्या कुळयांचेर इस्रायलाचेर आनी जुदाचेर 33 वर्सां सगळीं मेळून 40 आनी अर्दे वर्स म्हणयात 40 वर्सां आनी 6 म्हयने. लांब काळ तो सिंहासनाचेर बसून आसलो. चलयलें कोणें? दाविदान गी. ताणें सत मानलेल्या, ताणें मोग केल्ल्या, ताणें विश्वास दवरल्या, प्रामाणीकपणान तो जियेल्ल्या खातीर कोणें चलयलें इस्रायल परजेक? दाविदा मुखांतरे सर्वेस्परान चलयल्लें. देखून ताच्या पयलीं आयकलां न्ही तुमी दावीद म्हज्या मना सांगडो म्हणून आयकोनाय तुमी? खंय आसा तें? Acts chapter 13 verse 22 गी. म्हज्या मना सांगडो म्हणून उपरांत देवान ताका सांडलो आनी दाविदाक तांचो रायकन उबारलो. दाविदाक तांचो रायकन उबारलो. ताचे विशयान साक्ष दिवन आले पळया न्ही गी ह्या दाविदा विशयान देवच साक्ष दिता. कितें म्हणून? देवान म्हणलें एसेचो पूत दावीद म्हज्या मना सांगडो म्हज्या मना सांगडो.
आज बाबा तू आणि हांव देवाच्या मना संगडे जाताना देव तुझ्या मुखांतर आपल्या परजे कसं लयता. एक बरो गवळी जावन, एक बरो पुढारी जावन, एक बरो राय जावन. आज एकल्यानी खंयच्याय तुका पदवेर दवरला जाल्यार आज अशें जायचें. फिलिपिकारां बरो न्हू सांग पावल एका जाग्यार म्हणटा न्ही आवस्वारी 1:8 दिसता. फिलिपियन्स चॅप्टर 1:8 फिलिप पावल आके पळय ती जबाबदारी दिल्या देखून आपल्या परजेक चलोवन व्हरूंक दावीद पावल कितें म्हणटा. जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान, जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालयता, हांव तुमकां कितलो लालयता म्हणून देवच जाणा. देवच जाणा. हांगा पावल जेजू क्रिस्ताच्या मोगान बरला. हांगा दावीद देवाच्या मना सांगडो. दुसऱ्या खंयच्या इस्रायलचे राय जायते आयले गेले वय मू सावला सागे ताचें नांव आसल्यार पूण सगळ्या पोरण्या तेस्तामेंतांत कोणाचें नांव उद्गारलां. कित्याक कित्याक ताणें पाताक केल्लें वय वय मू, ताणें खुनी केल्ली वय, ताणें प्रद्वारा धरलो वय वय मू, जाल्यार कित्याक ताचें नांव उबारलां. पाताक रडोन पवित्र आत्म्याचे देणे आपणायल्ल्या उपरांत वय मू सदां काळ तो देवाक विश्वासी रावल्लो देखून. आमी वाचता सामुएलच्या पयल्या पुस्तकांत वचर 16 आनी वळ 13. 1 Samuel chapter 16:13 जेन्ना ताका राय म्हणून मागलो थंय उतार सांगता पवित्र आत्मो ताजे थंय देवून आयलो मात्र न्ही सदां काळ रावलो म्हणटा. एक 1 Samuel chapter 16:13. सामुएलान तेलाचे शिंग घेतले, सामुएलान तेलाचे शिंग घेतले आणि ताका ताच्या भावामध्ये मागलो, ताच्या भावा मुखार ताका मागलो. आणि त्या दिसा सर्वेस प्रसोत्मो दाविदाचेर देवलो आणि उपरांत सदांच ताचे सोवे रावलो. कित्याक रावलो. आज तुवें आनी हांवें सोम्याक विश्वासी रावचे जाल्यार पवित्र आत्मो तुजे ते आसल्यार मात्र आमी विश्वासी रावयत ना जाल्यार विश्वासी रावंक जायना. संवसारी आत्मो आमच्या थंय येताना आमी सोम्याक विश्वासी रावंक जायना. सांग पावल कित्याक सोम्याक विश्वासी रावलो. कोण चलयतालो ताका. ताजी दिश्ट वचून तो पवित्र आत्म्यान भरलो न्ही. ताजे उपरांत कोण चलयतालो ताका. क्रिस्ता सोय म्हाका कुर्सायला देखून जी येता तो हांव न्ही क्रिस्तस. तांणी केल्ली सेवा खंयच्याय दुसऱ्या शिसांनी करूं ना, हें करूंक सोकोंक ना. ते केल्या तांणी पूण हांगा दावीद पळया जेन्ना ताका मागलो पवित्र आत्मो ताजे थंय देवान आयलो आनी कितें वाचलें. आणि उपरांत सदांच ताचे समें रावलो. आनी हो पवित्र आत्मा तुजे समें आसा जाल्यार बाबा न्हू सदांच तुजे समें आसा जाल्यार एक पुटी एक आनी पुटी आनी एक न्ही तूं एकच सारको. कोणाचे वडीक तूं उलयताय, कोणा खातीर तूं वावुरताय, कोणाच्या हातान तूं पडताय. अशें गरजेचें. आमी आयकलें दावीद पवित्र आत्म्यान भरिल्लो देखून सावलान ताका कितलें वायट केलें आनी जायते पटी सावल ताका मारन जिशीमान उडोवंक पळयतालो वय मू जाल्यार सोम्यान ताका राखलो. निमाणें दाखोवन दिलें सावलाक नेंगी कोणें राखलो ताका. देखून आज देवाचो प्रेरक आत्मो तुजेर आसा जाल्यार दाविदान इस्रायल परजेक 40 वर्सां चलोवन वयली पूण तोच देवाचो पवित्र आत्मो देवून आयिल्ल्या जेजून तुका आनी म्हाका 40 वर्सां मात गे सांगा. आतां आमी आयकलें सस्नाचो रायतो अमरतो अदृश्यतो एकलोसतो आनी कोण 1 Timothy chapter 6:15 कितें वाचलें. तेव्हा निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो सदैव आणि श्रेष्ठ अधिपती सदैव तो श्रेष्ठ तो अधिपती तो रायांचो राय तो आणि धन्याचो धनी तो. देखून आतां आमी गेले रायाच्या राया आमी नावाड्या धन्याच्या धन्या आमी वाखान्या. रायाच्या राया आमी नावाड्या धन्याच्या धन्या आमी वाकन्या. सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय सर्वेस पोराचे नवी येता ताका जय. सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय सर्वेस पोराचे नवी येता ताका जय. देखून सो आयच्या दुसऱ्या वाचपांत ह्या जेजुविशांत सांग पावल कितें सांगता. कोलोसेकारांक बरोवन आवस्वारी 1:12-20 ऐका. Colossians chapter
1 verses 12 to 20. ताची महिमे बरीच सक्तेन सर्व तरांनी तुम्ही बळवंत जावन येतेल्यात. जेजू नंतर हांव शून्य. जेजू सगळे हांव घटमट बळवंत. कितें बरयलां ना ताची महिमे बरीच सक्तेन ताज्या महिमे बरीच सक्तेन सर्व तरांनी तुम्ही बळवंत जावन येतेल्यात. तुमी बळवंत जावन येतले देखून तो सांपावलान म्हणा न्ही म्हाका बळ दितले असोवे न्ही फिलिपिकारां बरोवन कितें म्हणटा आवस्वर 4 आनी 13 फिलिपियन चॅप्टर 4 वर्स 13. म्हाका बळ दितले कोणें बळ दिलें ताका? या पावलाक कोणें बळ दिलें? म्हाका बळ दितले असोवे सर्व संगती करूंक हांव सर्व संगती हांव करूंक शकता. मात्र न्ही जेन्ना ताच्या सांगात आसले ताका सोडून वेता ते तिमोथी बरयल्या त्या पयल्या पत्रां वचवर 6 आनी वळू थंयसर मुखार थंय बरयलां न्ही 17 आनी 18. 1 Timothy chapter 6 sorry 2 Timothy chapter 4 2 Timothy chapter 4. पूण सोमी मुझे बगलेनच रावलो. कितें बरयलां ते? पूण सोमी मुझे बगलेनच रावलो आनी ताणेच म्हाका घटाय दिली. देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशे मुझे मारिफात सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट ताणेच म्हाका घटाय दिली म्हणटा. आतां ताका घटाय दिली मात्र न्ही तो तुका आनी म्हाका आमकां कोण घटाय दिता म्हणून तें सांगता एफेसकारांक बरोवन आवस्वर 6 आनी 10 सोम्या सोमे रावल्यार मात तुमी बळवंत. ऐका निमाणे उतार कितें ताजें? सोम्या सोमे रावून तुमी बळवंत जाय. कोणा समे रावल्यार आमी बळवंत? सोम्या समे रावल्लीं बळवंत. सोम्या थंय रावल्लीं बळवंत. सोम्याच्या एकवटांत आसलीं बळवंत. थंय ओडली ते उतार कांडले कोण म्हाका कोणतो म्हाका जेजूच्या मोगातान सकतलो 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 सांग तूं म्हाका कोणतो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक सकतलो. सांग तूं म्हाका कोणतो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक सकतलो. पळय देखून सोम्या समे रावन बळवंत जाय. तुम्ही कितले सोम्याच्या एकवटांत आसात ताच्या मोगांत आसात ताका सत मानून ताका मानता तें जिवीत जीवन आसा तितले तुमी बळवंत. देखून ताच्या महिमे बरी सक्तेन तुमकां बळवंत केला म्हणटा सांग पावलो कोलोसेकारांक बरोवन. आनी कश्टामध्ये उल्हास बरीत दीर्घ सोंसणेकायेन आनी शांतीन बरोवन उजवाडाच्या राज्यांत आपल्या भक्तांक तयार केल्ल्या दायजान भागीदार जावचे तेणे तुमकां फावो केल्ल्या बापाक तुम्ही अर्गां दितल्यात. देखून कश्टामध्ये सोम्या आसत जाल्यार कश्ट आसात की हाचे पयलीं आयकलां म्हणून सोम्या सोम्या आसल्यार सेरे मने कुडे आगता आरामाने आगुत्ता दे म्हणून आयकोना तुमी. सोमी तुज्या सांगात आसल्यार सेरे मने कुडे आगुत्ता दे आरामाने आगुत्ता दे अशें जायची. पूण ह्या सोया वसो हे बसो हय मो कांय फरक पडटा. हांव सोम्या जावन पयस गेल्यार फरक पडटा आनी सोमी म्हज्या जावन पयस गेल्यार मात फरक पडटा. शिवाय दुसऱ्यांक खंयच्याय रितीन कांय सांग जाल्यार कांय फरक पडना. देखून ताज्या सक्तेन तुमी बदल्यात देखून कश्टा वेळार कितें आसल्या तुमी उल्हास बरी कश्टां ती उल्हास बरी. पावल आनी सिलास खंय आशिल्ले? बंदत आशिल्ले वय मू. सांकलेनी बांदून घाल्ले वय मू. रोडोवन आशिल्ले रुदान करून आशिल्ले खंयतीत आशिल्ले बाबा सोडून सांडून आशिल्ले नांगी मध्यान राती सयत ये तांकां रागचे रागपोली न्हिदेंत आसात पूण ये येशू की जय हो येशू की जय हो येशू की जय हो येशू की जय म्हणून नासोन आसात. आज भाव भयणी ना पळया न्ही आमी कितले आनी कितें धैर्यादीक जायचे बळवंत जायचे. केदार जाता ताज्या महिमे बरी सक्तेन तूं आनी हांव आमी बरलेल्या वेळार ती सोंसणी काय तुका येता मात्र न्ही शांती तूं होगडायनाय. सोम्या सोवे जियेतेल देव देता शांती सोम्याक नांव वाटेल्यांक मेळटा सदांच कोरपा ताची. सोम्या सोवे जियेतेल्या देव देता शांती सोम्याक नांव वाटेल्यांक मेळटा सदांच कोरपा.
कितले कश्ट आयले, कितली पिडाशीड आयली, कितले दुस्मान उब जाले. जेजू तुजे सवे आसा जाल्यार शांती सो कुमार कालच्या दिसा सांगला न्ही, शांती सो राय, शांती सो कुवार तुजे सवे आसा जाल्यार कांय भिवची गरज ना. तुजें समाधान तूं वगडाय नाही भाव भयणी. सगळो संवसार आल्लोला काल्लोला जाल्यार तूं जेजू सवे आसाय, शांती तुजे सवे आसा. जेजू तुजे सवे आसा जाल्यार धैर्य तुजे सवे, बळ तुजे सवे, शांती तुजे सवे, मोग तुजे सवे, गिन्यान समजणी जाणवाय तुजे सवे, उजवाड तुजे सवे, पवित्रपण भगवंतपण तुजे सवे, सत तुजे सवे, नीत तुजे सवे, पवित्र आत्मस तुजे सवे, सगळें जिवीत तुजे सवे, सर्गत तुजे सवे. देखून तो शांतीन भरून उजवाडाच्या राज्यांत आपल्या भक्तांक तयार केल्ल्या दायजान भागीदार जावचे देणे तुमकां फावो केल्ल्या बापाक तुमी अर्घां दितल्यात. आमकां तें भाग मेळटलें, उजवाडाच्या राजांत आसचें भाग, भक्तां सांगात आसचें भाग, देवदूतां सांगात आसचें भाग. आनी आरायाच्या रायाक ते देवदूत कितें करनासात. उगडा म्हणजे बघा अवसर 5 आणि वळ 14 11 14 एका उगडा म्हणजे बूक अवस्वर 5 आणि वळू 11 14. हांव आनी पळोवन आसता, हांव आनी पळोवन आसता, म्हाका आयकलो लेखमीत ना तितल्या देवदूताचो ताळो, देवदूताचो ताळो शियासनाचे त्या 4 जिवियांचे आणि मालगड्यांचे भोंवतणी रावून व्हडल्या ताळ्यान ते म्हणटले, कितें म्हणटले, जिवेशी मारलेले ते शेळयेक फावो सर्व पदवी, तशेंच ग्रेस्त काय जाणवाय, बोळ, मान, महिमा आनी स्तुती. तर देवदूत कितें करतात, सिंहासनाचे बसलेल्या शेळयेक स्तुती करतात. आणि आता आमी कितें आयकलें, त्या महिमेंत देवाच्या राजांत देवदूतां सोमेन तुका आनी म्हाका ती वळ वास शांतीन बरोवन उजवाडच्या राजांत आपल्या भक्तांक तयार केल्या दायजान भागीदार जावचे तेणे तुमकां फावो केल्ल्या बापाक तुमी अर्घां दितल्यात. त्या राजांत आमी भागीदार जातले. देवदूतां सवे, मलगड्यां सवे, भक्तां सवे, भाग्यवंतां सवे आमी कितें जातले. तें भाग तुजे आनी म्हजे आमचे हे भाग पळया तुका आनी म्हाका आमकां रायाच्या राजांत, ताज्या जेवणांत, ताज्या महिमेंत भागीदार जावचे भाग. आनी कितें आमकां बसयलां थंयसर मुखार ऐका. ताणें आमकां काळोखाचे पदवेंतली खाण आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत हाड पायल्यात. जेजू म्हळ्यार उजवाड वय मू, देव म्हळ्यार उजवाड वय की न्ही. पवित्रात्मा एका काळार आमच्या अपराधा वरी आमी काळोखांत आसल्या, काळोखाची कामां करनासल्या. उजवाड म्हळ्यार जेजूक आमी स्विकार केल्ल्या उपरांत वडोली भावान उल्लेख केलो, उजवाडाचे झुजांक वाचन आसा म्हणून. तुमचो उजवाड सगळ्या संवसार परस जळनी म्हणून तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन देवा बापाक महिमान दिवन दीत म्हणून. उजवाडान सगळें सारकें चलता बा म्हणून. काळोखान मात लिपोन लिपोन कळून उजो सांगून उजो ताका. देखून तो सांग पावलो सांगता न्ही रोमाघरां बरोवन अवस्व 13 आणि वळ 13 उजवाडाच्या कामांक फाट करा, काळोखाच्या कामांक फाट करा आनी उजवाडाची झुजांक वाचन आसा म्हणून. रोमन्स 13:13. रात काबास जायत आयली आनी दीस उदेंवसो जालो, देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाठ करया. हेजेच एक वटांत आसल्या पण वो काळोख म्हणलो तुजे सशी येना, काळोखाचे काम येनात. खरेंच तूं आनी हांव आमी जेच एक वटांत आसूं काळोखाची कामां तुजे मारिपाक जायनात, उजवाडाची कामां जातात. कितें म्हणालो, देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाठ करया आनी उजवाडाची झुजां कावाच्या नेसया. देखून आज उजवाडाची झुजां कावाच्या. आतां उजवाडाची झुजां कावाची कितें, रक्षा कावाची कितें, सोत तुमचें कमरबांद, नीत तुमच्या हृदयाचें कितें हृदया कावाचें, भावार्थ तुमच्या हातांत डाल, समाधानीची सुवार्थ परगट करची उर्बा तुमच्या पांयांचे मोचे, देणे तुमच्या आत्म्याची बाचावी जावन आसा तुमचे शिरस्त्रान. आनी देव पवित्र दिता ते तालवार म्हणजे देवाचे उतार न्ही तुमच्या हातांत एक तालवार. उजवाडाची कामां आमी तालवार कान घेवन करनात, काळोखाच्या कामांत ते तालवार कान घेवन येतात. उजवाडाच्या कामांत आमी कितें घेता, देवाचे उतार. कालच एक ल्हानशी शिकोवण हांव आयकोन आसलो बिशप मारी इमॅन्युएलाची.
ताणें बरें म्हणा, यू आर कन्वर्टींग पीपल विथ द सोड, वी आर कन्वर्टींग पीपल विथ द वर्ड म्हणून. अबा म्हज्या काळजांत रमले. कोण कोण कितें करता? कन्वर्टींग पीपल विथ द सोड, बट वी आर कन्वर्टींग पीपल विथ द वर्ड. कितलें बरें चिंता पळय, वय की न्ही? सत हागी ना तूं क्रिस्ताक वळखाचें जाल्यार ही पळय तुमच्या हातांत आसले हातारां आयुधां ती पळय खंयच्या कामाक येनात. खंयचें? उतार. उतार दिता नवें जिवीत उतरांत आसा, सत आनी न्हीद उतार जावन आसा, दैवीक सकल उतार करता जिवीत उर्जीत, उतार दिता नवें जिवीत उतरांत आसा, सत आनी न्हीद उतार जावन आसा, दैवीक सकल उतार करता जिवीत उतार देवाचे, उतार बापाचे, उतार सर्गेचे, उतार सासणाचे, उतार देवाचे, उतार बापाचे, उतार सर्गेचे, उतार सासणाचे. देखून ताच्या राजांत आमी आसा. त्याच ताच्या पुता मारिफात लापता आमकां सडवून, म्हणजे पातकांची मुखसाणी. मेळ लागी ना, सोडे लागी ना, बॉक्सांनी मेळ लागी ना, तारान मेळ लागी ना, सुटका लाभल्या की ना. जेजू आयलो जिबी जावन, जेजू आयला जेजू आयला आमकां सुटका, जेजू आयला जिबी जावन, जेजू आयला जेजू आयला आमकां. जेजू वळखनातलीं त्या बांदपासंत आसात, बंदडांत आसात, या मुनेत तांकां सांकलेनी बांदून घाला. पूण जेजून तुका आनी म्हाका आमकां सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयले, सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयले, दुरांच्या इजात जेजून म्हाका निवारले, दुस्मानांच्या इजात जेजून म्हाका चडवून येता. जेजूता रोयांच्या रायाता, बऱ्या कर्या गवळ्याता, तुज्या मुज्या आमच्या इश्टाता चडवून येता. देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ताता मागलेले आता. देखून आमी सोडयलेली परसा पयलीं आमकां बांदून घाल्ले वय मू. एका काळार आमी कितें जावन आसले, हांव एफेसकारां बरयल्लें पत्रां वाचूं 2 वळी 1 आनी 2. एका काळार आमी कितें जावन आसले हांव सांपावल सांगता, बरोवन ऐका. तुमच्या अपराधांनी आमच्या अपराधा वरवीं, आमच्या पातकाच्या बोऱ्या वरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्या, आमी एका काळार मेल्ल्या. तवळ तुमी ह्या संवसाराचे कोटे वाटेन चलोन आसले. कित्याक आमी काळोखांत आसले, हांव कोट्या वाटेन चलोन आसले. हांव अंतरळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अधिपतीक, तशेंच देवाचे उतार मस्तून चलतल्या मध्ये आमी देवाचे उतार मस्तून चलतले. हांव वडल बरो दाखलो दिलो न्ही एका त्या पदवेदाराक दिल्लो पवित्र पुस्तक. तांणी कितें केलें, हर एक पेज पिंदून पिंदून कित्याक वापरलो, टॉयलेट पेपर जावन वापरलो वय मू. एकल्याक नास, पूण त्यात देवाच्या उतरा मारिपाक आनी एकल्याक जिवीत. तूं कितें वाचले निमाणे? अंतराळा वयल्या निवासियांच्या अधिपतीक, तशेंच देवाचे उतार मस्तून चलतल्या मध्ये राज करता. त्या आत्म्याक तुमी काल त्या आत्म्याक म्हणजे कोट्या आत्म्याक म्हणजे सैतानाक देवसराक. जेन्ना देवाचे उतार आमी तिरस्कार करता, तोरा कोण आसा बाबा बीन वडोली काण दिलें, तांची मनां ताणें कुर्डींग केल्या देखून सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळय न्हय म्हणून. ह्या सुवार्थे मारिपात क्रिस्ताचो उजवाड परजळ वाचून काढते. कोरिंथीकारां म्हणलें 2 पत्र वचो 4 आनी 4, 2 Corinthians chapter 4 verse 4. सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळय. सुवार्थेंत आसा उजवाड. आज आमकां उजवाड मेळ्ळा जाल्यार ऑप्शन्स मेळोंक ना बाबा. सुवार्थे मारिपात उजवाड. आतां हो भाव म्हणालो, हांगा मेळिल्ल्यो शिकोण्यो संवसारांत खंय तरी मेळटात गी. पळया न्ही गे भाव भयणीनो, हर एका शुक्रार 3 शिकोण्यो, हर एका शेनवारा 3 शिकोण्यो, हप्त्यांत 6 शिकोण्यो वय मू. वस्त रेत्रे वेळान कितल्यो 21 शिकोण्यो आनी वाडवळच्या रितीन 19 शिकोण्यो.
मात नाही परत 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 कितल्यो शिकोवणी इतल्यो शिकोवणी मेळोन ते कोणतं इतले आमकां सत उगडापेन जावनी आमी आनीकी संवसाराचे आचार विचार आमी मतीन दवरून जियेता जाल्यार तें गुलामपण जेचे एकवटांत आशिल्लें गुलामपण न्ही जेचे मोगांत आशिल्लें गुलामपण न्ही असली गुलामपण कितें आनी की आमी संवसाराचे कितें आचार विचार आनी कितें पुडाय मानून घेता तर उडयलें ताणें देवाचें उतर काण दिलें गलातकारां पयल्या पत्रां वचूं 4:8 देवाचें उतर प्राप्त जाल्लें तुमकां जाल्यार तुमी अशें कित्याक करतात म्हणून एक काळात तुम्ही देवाक वळखनासतना ह्या एका काळात आमी देवाक वळखनातल्या जाय की देव नाही असलेल्याची सेवा करतली आहात. खरेंच देव नाही जाल्ल्याक आमी ताची सेवा करतले हांव पण आता तुम्ही देवाक ओळखूंक पावल्यात आतां खरेंच जेजू थंय बापाक आमी वळखूंक पावल्या वा समा सांगचे जाल्यार देवच तुमकां वळखला मात्र न्ही ताची वळख आपल्या पुता मुखांतर दिवन आज देव तुका म्हाका आमकां वळखता जेजू तुका म्हाका आमकां वळखता पवित्र आत्मा तुका म्हाका आमकां वळखता देवाचे उतार तुका म्हाका आमकां वळखता न्ही कोणी राय पदवेदार या कोणी धनी देवाचे उतारी तुका वळखता कित्याक देवाचे उतार तूं सत म्हणटा ना आज हें गरजेचें देखून पाठी आनी मुखार वास तस प्रतिरूप अदृश्य देवाचे तो प्रतिरूप साबार जाणां कळना जेजू कितें नांव आसा प्रतिरूप म्हळ्यार इंग्लिशान विजिबल इमेज म्हाका ह्या भावान कुवेट तावन वॉयस मेसेज धाडला फादर तो विडियो हांवें आयकलो मरये विशयांत हांगा आमच्या ह्या जागान सारकें सांगलां पूण थोड्यो संगती म्हाका सारक्यो म्हण दिसनात तुमी कितें म्हणटात ते म्हाजे दवरयत म्हळ्यार तशें तशें अशें म्हणा मात्र न्ही ती आमची मध्यस्थीनी न्ही आमी तांचे कडेन मागयेत ती आमचे कडेन विनंती करतात म्हणा त्या विशयान तुमी कितें करतात म्हणून म्हाका ताणें वॉयस मेसेज घाल्या एका भावान कुवेट ताका हांवें सांगलें खंयच्यो म्हाज्यो दवरूंक पळयत पुस्तां सांगू ना तुका पूण जेजू विशयान सांगलां जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापा पळयलां जेजू आसा प्रतिरूप नादिश्च्या देवाचें मात्र न्ही ताका कसो अरण्यांत पितुळेच्या सर्पाक उबारलो तशें मनशा पोता ऊस उबारी जे म्हणून तें बरोवन घालां देखून त्या उगडासाक मात्र कुर्सार उमकालचो जेजू खाली उगडासा मात्र हें उतार तुका उगडासा काडूंक हांगा बरयलां अदृश्य देवाचें प्रतिरूप देखून ताका तुमचें जिवंत जेजू तुमच्या मुखार दवरलें हें उतार तुमच्या उगडासा काडूंक जाणें म्हाका पळयलां ताणें म्हाका पळयलां म्हणटना बापाचें सारकें स्वरूप व्यक्तित्व सैम ताजें तें संपूर्ण तरान मनशा रुपार दिश्टीक पडलां साक्षात तरान तें ताजें पिंतूर पळोवन उगडासा काडूंक तरी मनीस जावन जेजू बरी हांवें तें आपणावेत जेजू बरी हांवें तें बापाचें सारकें स्वरूप व्यक्तित्व सैम हांवें जोडयेत म्हणून दाखोवंक तितलेंच तें हांवें बाबाक अशें सांगलां कांगाली जेजूक मात्र तुवें अशें सतान मानून घेवच्या खातीर ताजें एक पिंतूर तुवें दवरयेत तें उगडासाक मात हें तुमी करा म्हज्या उगडासा मिसाचें बलिदान जेजून सांगता करा तुमी म्हज्या उगडासाक तितलेंच सांगिल्लें आसा उतार उगडासाचे खातीर आतां परत परत देवाचें उतार आमी तुमकां दिता पवित्र पुस्तकांतलें उतार काण दिता व्हडले भावान सांगलें न्ही कितले उतार तुमी आयकोनी ताका हर एक शिकोवन ताच्या उडासांत आसा खंय आमी कितले शिकोवन आयकून एक्कीक आमकां उडास ना म्हणटना देखून परत उगडासाच्या खातीर खाण दिवचें पडटा बरयलां समजयचें पडटा बरयलां खंयसर कितें बरयलां खंयच्या संदर्भात बरयलां सांगचें पडटा दाखले दिवन सांगचें पडटा दाखले दितना आमचे इल्ले तकले समज जातात जांबरो तुमकां इल्ले तुकलेल्या बरी जाता पूण ती आमी सारकें समजून घेतलें वयनिंगी हें उतार कितले पुटी हांवें आयकलां जाल्यार हांवें मांडून घेवंक ना कितले पुटी आतां परत परत ते उतार तुका आयकूंक मेळना म्हणल्यार अर्थ कितें उलयता कोण सेवाक घे पवित्र आत्मा तुका सत्राय दिता जागयता तुका म्हणटा फायनल वॉर्निंग हें सांगल्या उपरांत तूं मानून घे ना फायनल वॉर्निंग कालच्या शिकवणेंत सांगून जेजू जालें म्हाका पळोवन जेजू रडलो कित्याक रडलो समाधानाची वाट घेवन तो आयलो पूण तांणी स्विकार करूंक ना देखून तो दुस्मनांनी ताका वेडो घालो तांकां मात्र तांच्या भुरग्यांक नाश करून उडयलें तांचें सत्यान आसलें म्हणटा देखून तुमची काळजां धारून करिनाकात म्हणटा देवाचे उतार तो लागीं आसतना ताका सोदा तुमी आयजाय 55:6 and 7 इजायाच्या बुकांत 50 आनी 5 6 आनी 7
सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना सरस्प मेळटा तेन्ना ताका सोदा ताका सोदा तो लागीं आसा तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो ताका उलो मारा. खोटो मनीस आपली वाट सांडू खोटो मनीस देवाचे उतर ऐकून वाट सांडू आणि नश्टो मनीस आपली चिंतना सोडू. वय कित्याक हें देवाचे उतार आनी काही नश्टेपण खोटेपण अशुद्धपण आमचे पातकी सैम आसा जाल्यार ते पयस करूंक सर्वेस्परान ताची दया करचे खातीर तो सर्वेस्पराशी पाटी दया दाखोवच्या खातीर सरस्परान तुजी म्हजी आमची दया करच्या खातीर तो सरस्परा ते पाटी परतो सरस्पती पाटी परतो. आमच्या देवाशी तो येव कित्याक ताचे कडेन आसा भरपूर बोगसाणी. देखून हें पुराय उतार कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां पाटी हाडूंक वेचीक पुता पाटी हाडिल्ल्या बरी शेकी ताका बुदायली केदाळ ताका बुदायली आपल्या बापायच्या घरा जायते कामाक दवरलेले खावन जेवण दोशी आसात हांव बापायचो पूत दुखना सांगा तांकां उश्टें खाता पळय न्ही ताका बुदायली देवाचे उतार कशें ताच्या मतीन पडटना बुदायली पळया. बापाच्या घरा कितें सकट राखून आसा जेजूच्या पांयतळा कितें सकट राखून आसा जेजूच्या गोपान कितें सकट राखून आसा म्हण तुका कळटा ना. हो शांती थंय जेजू थंय मोग जेजू थंय संतोष जेजू थंय उल्हास जेजू थंय हो एकवट जेजू थंय उजवाड जेजू थंय हो वैभव जेजू थंय. हें सक्कळ उगडापेन जातना आमी सगळ्यांकी वाट उक्ती जाता जेजू अशी येवंक देखून ते कंतारां केलें मेळचो ना खंयसर मेळचो ना जेजू दिता मोग तो कोणी दिवचो ना मेळची ना खंयसर मेळची ना जेजून दिवची शांती तुका कोणी दिवची ना. म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी. देखून तो प्रतिरूप म्हणल्यार उपरांत भाव म्हण कोणाक दुसऱ्यांक कोणाकच मुखार दवर नाका खाली जेजूक मात मुखार दवर आनी तुवें जेजूक मुखार दवरला म्हणून एक केलें म्हणटा सुचन वय हाज्या पयलें बाबा आमच्या विक्रमाने ल्हानशी गडी सांगलें उड आसा तुमकां तो तेजे बायक रावन पेट्रोल घालतना ऐकलो क्रिस्तांव भाव थंय येयलो आनी वो पर्स काडून पेमेंट करतना पर्सान ताणें जेजूचें कितें म्हणटात डिवायन मर्सी जेजूच्या काकुलतीचें पिंतूर पळोवन तो अनुभव कितें म्हणटा क्रिस्तांव भाव हो तूं जेजूक वळखलो जेजू सत म्हणटा की हांवें जेजूचो भक्त म्हणालो पळय ल्हानशी वाट. देखून जे चिन्ह आसा सुचन आसा जाल्यार ताका अर्थ आसा. तुमच्या आधार कार्डार तुमची फोटो आसच्या बदला तुज्या बापायचे फोटो आसल्यार तूं जाताय. बरें येयला सन ऑफ सिप्रियन पास्कल सेक्वेरा तुजी फोटो न्ही म्हजी फोटो आसा हांव म्हण दाखोवंक. आधार कार्ड म्हणटा तुमी आसतात ते तुमी म्हणून कळना ना फादर आनी कोण म्हणून कळना म्हणून बेरछाप्पा उबो केल्ल्या बरी केला थंय म्हणून तें तांचें प्रिंटींग मिस्टेक म्हाका कितें. देखून तो प्रतिरूप अदृश्य देव अदृश्य हांगा तुमकां वस्त्र गुंडायन सांगला देव अदृश्य मोग अदृश्य वय की न्ही शांती अदृश्य वय की न्ही सत अदृश्य वय की न्ही नीत अदृश्य वय की न्ही सांगा उजवाड अदृश्य न्ही वो उजवाड न्ही आत्मीक उजवाड अदृश्य वय की न्ही पवित्रपण अदृश्य की ना कळतेपण तें सदृश्य जालां कोणा तें दिश्चें रूप घेतलां कोणा तें संपूर्ण तरेन जेजू तें एकल्या तें शिवाय न्ही आनी कोणाय तें. देखून तो प्रतिरूप दिश्चें रूप देखून ताणें फिलिपाक म्हळें ताणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां. देखून ताणें म्हळें जेन्ना तुमी म्हाका वंस उबारतात तेन्ना हांव तुमकां खाली आमचे कितें बायले कितें म्हणटा सिंबल्स म्हणटा सुचाने थोड्यांक गरज ना पूण हो जेजू नवें नवें येतल्यांक जेजूची वळख दिता आनी हाजे पुराय गरज आसा. आतां कितले जेजू विशयान फिल्मां जालीं जेजू विशयान कितले पुराय हें जातात टीव्हीचेर पुराय कितें म्हणटात पिंतुरां येनान गी आतां ह्या येत प्रोटेस्टंट म्हणलें कोण पळय हाजे विरोध आसा तेत तांची पुराय सॉंग्स हांव पळयता आयकता सगळ्यो सॉंग्स पिक्चरायज्ड आनी पिक्चरायज्ड पुराय जेजूचे फोटोय आसा थंय आसा बरो गोळी म्हणटाना एक तुमी आयकला म्हणून नानू निन्ना कुरिमारी नीनू ते कुरिमारी दाखयतात आनी कुरिमारीच्या ताकाय दाखयतात ते कितें दाखयचे काली म्हळ्यार पावनाय
एकांतार कित्याक अशें फिल्मा रुपार एकांतार कित्याक एका पोर्ट्रेट म्हणटा आमी एका रुपण्या रुपार कित्याक दाखयचे तें रुपणें तें म्हणून न्ही ह्या कंथानांत असलो गूंड अर्थ तुवें जाणा जायचे एका बऱ्या गवळ्याच्या हातांत एक बरी शेळी जावन तुवें पडाचे म्हणून तितलेंच देखून ओडवली बरो गवळी म्हूण सांगले वय निजाय की पयलें दावीत कितें जावन आसलो कसलो गवळी जावन आसलो कशें कळ्ळें तुमकां कशें कळ्ळें बरें ना वय मू तो बकऱ्यांक सरयतालो वय मू मागीर तो इस्रायलचो गवळी कसो जालो कोणा सरयलो ताणें बकऱ्यांक सोडले हांगा कोणा सरयलें आतां जेजू म्हजो गवळी सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें आमी म्हणटा आसतना तो एक पिंतूर आसा सोम्याच्या तूं बेंगेन तूं आसाय वय मू कशें बगता तुका ल्हान भुरग्यां म्हजे सशी येवंक सोड तांच्या सर्गींच्या राज म्हणून तुमी आयकला वय मू आनी जेजूच्या हुस्क्यारे भुरगीं हांगा भुरगीं सगळ्या भुरग्यां खांद्यान बसला वय मू कशें बगता तुमकां उतार आयकातात त्या उतराचो गूंड अर्थ थंय पळयतात वय मू त्या प्रमाणे आमी जेचे एकवटांत आसाचे न्ही त्या पिक्चरांत सतांत नितींत उजवाडांत मोगांत पवित्रपणांत भाग्यवंतपणांत आनी कित्या सक्कड देवाचें सारकें देखून गुंडाळें सांगलां हांव आसा म्हणलो देव कितें म्हणटात देवारू देया इल्लदवरू रूप इल्लदवरू वर्ण इल्लदवरू पूण जेजू जेजू कूड आसले की ना रूप आसलें गे ना सांगा मनीस आयिल्लो की ना खाली आमी आनी की चड आनी चड सत जाणा जावच्या खातीर आनी सोम्याच्या एकवटान तीर रावच्या खातीर भावार्थांक घट जावच्या खातीर मुखार ऐका प्रथम जनीत सर्व रसनामध्ये आता प्रथम रसन न्ही तो प्रथम जनीत म्हणून दिला जनीत म्हळ्यार आनी रसन म्हणल्यार फरक कितें हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां वो म्हजो पूत वो म्हजो मोगाचो पूत वो म्हाका मानवाला म्हणटा सबार पोटी न्ही सबार पोटी म्हणटा जेजू सॉरी बाप आपल्या पुता विशीं मागीर मग पूत म्हळ्यार कोण पुताक तुमच्या पुतांक तुमकां रसूंक जाता हांगासर आवयानो बापायानो तुमच्या पुतांक तुमी रसलांगीच जल्म दिला म्हळ्यार अर्थ कितें म्हळ्यार अर्थ कितें तुमचे तावन तो उपजाला आयला सूर्यो जल्माल्लो न्ही सूर्यो रसुल्लो वय मू सूर्याक चंद्राक नखेत्रांक संवसार रसुल्लो सर्ग संवसार वय मू पूण देवाचो पूत जेजू बापा तावन जल्माल्लो म्हणजे जनीस जालो उप जालो जेजूनच म्हळा न्ही जॉन चॅप्टर 16 वर्स 28 ऐका जॉन 16:28 कितें म्हणटा जुवांचो म्हणजे 16 आनी वळ 20 आनी 8 बापा तावनूच भायर सन बापा तावनूच भायर सरिल्लो हांव संवसाराक आयिल्लो बापा थंय आसलो बापा तावनूच तो भायर आयिल्लो देखून परना तेन्ना म्हणटात सरस्पर एकलो शिवाय पुती ना होली स्पिरीट ना ते परत बापाच्या एकवटांत आसात ते बापा सवय आसात आनी उपरांत बापा तावनचो भायर सरलो म्हणटा जेजूच म्हणटा जनीत म्हळ्यार तशें आनी तो बापा तावन जनीत देखून प्रथम जनीत सर रसनामध्ये ताची थंय सर्गींची आनी पृथ्वीची दिसतात ती आनी दिसनातली सर्व रसना सिंहासना स्वामित्व अधिकारी आनी प्रभुत्वा देवान रसली आतां देवान रसली देवान कशें रसलें संवसार कसो रसलो एकाच उतना वय मू रसलो हें उतार कोण जेजू जोंचे वांजो येयला सॉरी 1:3 कितें म्हणटा रसलेल्या हर एका रसनेन ताजे तावन जीव जोडलो म्हणटा जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 वर्स 2 and 3 ऐका 2 and 3
सर्वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो. ताचे मैरिफात रचन जाल्ल्यो आणि रसलेली कंचीस रसलेली किंचित वस्तू ताचे विणे आयली ताचे विणे म्हणजे या शब्दा विणे म्हणजे जेजू विणे आयली ना. रसले हर एक वस्तू रसले हर एका वस्तून ताची तावन जीव जोडलो. या जेजू तावन जीव जोडलो. आणि तो जीवस मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. देखून या शब्दा मारिफात म्हणटाना जेजूक नाव दिला गे ना. रेव्हलेशन 19:13 देवाचो शब्द म्हणून ताका नाव दिला म्हणटा. रेव्हलेशन 19:13 रक्तान शेणायलो रक्तान शेणायलेलो, तो नेसलेलो देवाचो शब्द ताचे नाव. देवाचो शब्द ताचे नाव. देवातान तूप जालो. वेळा काळा पयले शब्द आसलो. देवाचो तो शब्द सदांच आसलो. तो शब्द जावन आसलो. शब्दा रूपा देव आमचो. देखून बापाक आनी पुता विंगड बापा सोवे बापा थंयच आसलो आनी बापाच्या एकवटांत तो आसलो. आनी ताचे मारिफात रसलेल्या हरेका रसण्यान जीव जोडलो. आनी उपरांत कितें सर्व रचना जावचे पयले तो आसलो. कितें म्हणला सर्व रचना जावच्या पयले तो आसलो. ताका रसुल्लो. सर रसना जावच्या पयले ताका रसुल्लो. आसलो आसलो गे. देखून तो आल्फा, देखून तो ओमेगा, देखून तो पयलो, देखून तो निमानो, देखून तो आरंभ आनी देखून संत. हांवूच तो म्हणलो. सकड ताचे सवे. आतां मुखार आयको मेळटलें. सगळें ताचे सवे एकवटलां आयका. सर्वस्तू ताचे मारिफात अस्तित्वांत आसात. तो मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे. देखून आतां आयका. मस्तक म्हणटाना आमच्या कुडीक आमी पळय तो मांडो आमी बरे दोळे कान जीब तोंड वोंटो आनी काले हात पांय चिंते नाकात. ही पवित्र सभा म्हळ्यार आमच्या कुडीक संबंद पवित्र सभा. जेजू सो एकवटलेली. आमी विंचून काडलेली पर्ज आयकलां म्हणून. रयाळ येजाक वर आयकलां म्हणून. देवाची दायज म्हणून आयकलां म्हणून. वय मू जेजू सो एकवटलेली. ही पयस सभा म्हळ्यार कोण कितले पुटे तुमच्या उडासा काडला कोरिंतकारां पयल्या पहिल्या पत्रां वचून 1:1:1 देवाचे कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्त सोदम दूत जावंक आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्तेनिसान कोरिंतांत आसलेले देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सवे पवित्र जेजू सवे पवित्र जाल्ली पवित्र सभा असली पवित्र सभा. तेदा तो जाता मस्तक आमी जाता त्याच्या कुडीचे सांदे. एफेसकारां पयल्या पत्रां वचून 5:30 एफिशियन चॅप्टर 5:30 जेन्ना आमी जेजू सवे पवित्र जाता आमी जाता त्याच्या कुडीचे सांदे. आमी ताचे कुडीचे सांदे. पळया न्ही ह्या कोरिंतकारां पयल्या पहिलें पत्रां वचून 12 आनी 12 कशें कुडी कूड एक जाल्यार कुडी एक जाल्यार सांदे जायते आसात. सांदे जायते आसात. आनी कुडीचे ते सर्व सांदे जायते जाल्यार एकच कूड जाता. एकच कूड जाता. तेच परी आतां एका तेच परी क्रिस्तांतय घडटा. क्रिस्तांत घडटा. आमी सोमेस्तानी जुदेवानी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एक सत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला. पवित्र आत्म्यातय आमी पवित्र स्नान घेतल्या वेळा मात्र आमी एक जाता. तुजें तें पवित्रत्व म्हजें तें पवित्रत्व पवित्र आत्म्याचें स्नान तुका आनी म्हाका लाभलां जाल्यार मात्र आमी एक जाता. न्ही उदकाचें स्नान जावन आज आमी दुस्पाटल्या विंगड जाल्या वेगळे जाल्या. पवित्र आत्म्याचें स्नान कोणाक मेळना ती एक पडटात. एफेसकारां पयल्या पत्रां वचपा 4:3 कितें म्हणटा. एफिशियन चॅप्टर 4:3 पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्या. पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळिल्लीं एकवटतात. आनी संवसारी रितीन कोण पळय तांकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे उदकाचें स्नान म्हणून जेजूक वळख केल्ल्या उपरांत जेजूच्या एकवटांत रावल्ल्या उपरांत जेजूक सोमी म्हणून स्विकार करून जायतीं वर्सां सेवांत आसल्या उपरांत मागीर वचून बुडटात. म्हाका समजना कितें अर्थ म्हणून. म्हाका निजाय समजना. आतां कितें वाचलें 1 Corinthians chapter 12 लास्ट कितें वाचलें पवित्र आत्म्या सवे 1 Corinthians chapter 12 verse 12-13 आमी सोमेस्तानी सुदेवानी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जणांनी आनी गुलामांनी सगळ्यांनी एक कूड जावचे खातीर एक सत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला. एका सत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला. देखून ह्या आत्म्यान तुका आनी म्हाका एकवटायल्या उपरांत भेद ना आसाय भेद. तूं हांव वो तशें आसाय कसलोच भेद ना. कोलोसाकारां पयल्या पत्रां वचपार 3 आनी 11 Colossians chapter 3 verse 11
ह्या नव्या जिवानान पण आम्ही सोम्यास एकवटल्या उपरांत नवे जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां ह्या नव्या जिवानांत ग्रीक आणि जुदे ना ग्रीक जुदेव सुनात केल्ले आणि सुन्नात सुनात केल्ले, सुन्नात जायनातले म्हणल्यार भेदच ना. अनागरीक सिथियान गुलाम आणि स्वतंत्र म्हणलो बेदस ना. आम्ही सकड पणसाच्या रुखासवे सकड पांटे एकवटले आम्ही सगळे पणस पणसा रुकूत आता जेसू आंब्या रुख जाल्या त्या आंब्या रुखासवे आम्ही सकड फांटे जावन एकवटला जाल्यार आम्ही सकड कोण त्या आंब्या रुखाच्या फांटेत समजायले तुमकां तशें म्हणे समजून पूण आंब्याचो फांटो काडून पणसाच्या पोंडाक हें केल्यार आमी जेजू सगळे एकवटले जाल्यार बरी जायना ते कोणें गी आमकां कितें केलां कशी केलां देखून आज एकवट येता देखून तो जाता मस्ताक आमी जाता ताच्या कुडीचे संदे आनी मुखार वास आरंभ पहिले फळ जिवंत जाल्ल्याचे देवाची खुशी अशी जाली. समजालें गी आरंभ वा पयलें पळ जिवन जाल्ल्याचे म्हळ्यार आसा ताच्या पयलें कोणी जिवन जावनात म्हणून न्ही गी देवाच्या उतरा प्रमाण कोणी जिवन जावनात. हाच्या पयलीं आयकूना तेमी जुवस वंजेला वचो 3 वळ 13 सर्गींत हांव देवोन आयिल्लो मनशापूत एकलो शिवाय कोणूच वाचती वळ सर्गीत हांव देवोन आयिल्लो सर्गींत हांव देवोन आयिल्लो मनशापूत मनशापूत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. देखून आमी समजाचे जीवन आरंभ जीवन जाल्ल्या पैकी पयलें तो ताच्या पयलें कोणी जीवन जावनात विशेवंत आसात आनी केदाळा ताका सत मारलेले ताजे सगळे जिवंतपणांत भागीदार जातात म्हळ्यार आमी येना हांव ते वचून गेल्यार मुस्त आसा तुतुरेच्या नादार कितें जातालें मनशापूत वैभवान देवोन येतलो आनी जीव आसले कालें मेल्ले उरतले जीव आसले वयर वेतले आनी उपरांत झडटी जातली आयकलां म्हण तुमी देखून आज आमी अशेंच समजून घेवचें देवाच्या उतरां प्रमाणे आमचे वने पयलीं आयिल्ले गेल्ले मेल्ले आसात ते विशेवंत आसात तांचे कडेन उलो मारूंक कोवता ते न्हिदल्यात ते उठयनाकात तांकां न्हिदिल्ल्यांक उठूंक काय विषय म्हळ्यार ससनाचो विशय तो तुमी अलार्म दवरून न्हिदिल्ली न्हीद न्ही ती तो गरजो सो ताळो केदाळा म्हण आमी नेना देखून तो जावन आसा पयलें फळ जिवन जाल्लें तें देवाची खुशी अशी जाली ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता परत्यान परत्यान देवाची उतर सांगता ताचे थंय मात्र बापाची संपूर्णता बिडार करून आसची साक्षात बिडार करून आसा कोलोशिकारान पत्र 2 वळ 9 सांगता साक्षात बिडार करून आसा खंय कोलोशियन चॅप्टर 2 वर्स 9 कित्याक ताचे थंय मात्र ताचे थंय मात्र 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 उत्तू दिला ताचे थंय मात्र सगळी दैविक सगळी बापाची दैविक संपूर्णता साक्षात्तरान दिश्चे रितीन सगळ्यां कळचे रितीन बिडार करन आसा. आता पाठीवन मुखार वास आणि ताच्या कुर्साच्या रक्ता मारिफात समाधान स्थापित करून भूमीच्या आणि अंतराळाच्या सर्व रचनांक आपणा ते राजी करून घेवची म्हूण कशें आमी ते बापा लागीं राजी जाता जेजू क्रिस्ताच्या आमले रक्ताच्या वारवणे वरवीं ताच्या कुर्साच्या मरणा वरवीं ताणें आमकां कितें केलां आमची पदकां भोगसून परत सांगना ताका स्विकार केल्ल्या हर एकल्याक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें जोड दिला. देखून हो राय तुका आनी म्हाका आमकां जाय भाव भयण ह्या रायाक तुमी घट्ट धरा न्ही खंयच्या संवसारी मनशाक सोड सोडार कोणाची गरज ना. आमी वचता न्ही रेवलेशन चॅप्टर 17 वर्स 14 ऐका उगडापणच्या बुकांत वचवा 17 आनी वर्स 14 ह्या रायांच्या राया विशयान जेजू विशयी कितें बरयलां ते सक्कट मेळून शेळयेचेर झूज मांडटले पूण शेळी तांचेर जिखतली. म्हळ्यार न्ही देखून वो जागो वो स्थान वो मानी महिमा जोडूंक जाय ते झूज मांडटले म्हणून आसात आतां संवसारांत त्या जेमीमान जेजूक अर्गां दिताना जायत्यांनी ट्रोल केलें दुसऱ्या दिसा त्या दीस ताका दुसऱ्या दिसा तो खंय न्हिदोंक गेल्लो की मनीसान थोड्यांनी अनुभव वाटता न्ही क्रिस्तांवांनी केळकुळां केल्लीं आसात हर एकल्याचे कितें म्हणटा जायते ताचेर झूज मांडटले पूण कोण जिखतली शेळी जिखतली कित्याक तोच धन्या सोदनी कित्याक तोच धन्या सोदनी आनी रायां सो राय तोच एकलोच रायां सो राय ताची पाटलावदाराय जैते वोन जातली तिस ती आपयल्ली विंसून काडलेली देखून आमी गायता तूं म्हजो राय म्हणून मानता तुज्या राजान सदांच रावता तूं म्हजो राय म्हणून मानता
तुझ्या राजांचं दास रावता हसित हांव वंदित हांव वर्णित हांव तुका नांव वाडटा हांव हसित हांव वंदित हांव वर्णित हांव तुका नांव वाडटा. आता हेच्या शुभ वर्तमानाक आमी येवया. लुकाचो शुभ वर्तमान आनी आवास्वर 23 वळू. Luke chapter 23, 35 तो नाही का 43 पर्यंत. लोक लागसर रावून पळयत आसलो. तांचे मुखण ताका केंडून म्हणटले. हेरांक ताणें बाचाव केले. हो तेव्हा सो क्रिस्त विंचलोलो वय जाल्यार तो आपणाकच बाचाव करू. सभाजन चिंता तो ताने हांग राय जावन आयला सोमी जावन आयला सोडून जावन आयला ताकाच ताणें बाचाव करूंक ना तो तुमकां कशें बाचाव करतलो म्हूण जायत तेंचे सवाल. तो संवसारांत रावंक आयिल्लो गे पिलाता कडेन ताणें कितें म्हळें हांव राय म्हणून तूं म्हणटाय तो संवसाराचो राय गे तो संवसाराचो राय गे सर्ग आनी संवसाराचो सदांकाळ ससनाचो राय तो. हांगा केळकुळां चलता ताजी तुकाच तूं बचाव कर मनीस पळय पूण हांगा ताणें रगत व्हरून कुर्सार मरून तुका आनी म्हाका आमकां बदकाच्या बॉक्सांनी जोड दिवन ताजे सगळें एकवटांत हाडून मागीर ताकाच ताणें कोणाक समर्पीत केला जैते वन जावन मैमे वन जावन. पूण लोक कितें केळकुळां करता पळय आयका. शिपाई ताची केळकुळां करतले. ते ताचे सरशी वचून ताका आंबट वायन दिवन म्हणटले तुजो देवाचो राय जाल्यार तुकाच बाचाव कर. आनी तांच्या मतीन कोण आसा जेजू कोणाचो राय म्हूण ते चिंतात. जुदेवांचो राय इस्रायलाचो राय. कशें दावीद आसलो आमी पयले वचपांत आयकले मू दावीद राय जावन आसलो खाली इस्रायल परजेसो वय की न्ही. जुदा कुळयेचो 7.5 वर्सां आनी उपरांत 33 वर्सां जेरुजालेमांत इस्रायल परजेसो वय मू. लोक तशें चिंता दावीदा बरी वय आतां आमचेर जुदेव कुळयेचेर इस्रायलाचेर कितें राजवट चलोवंक आयला म्हणून. पूण ताची राजवट कितें संवसाराची न्हय. एका जाग्यार जेजू म्हणटा न्ही गे मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 53 ऐका. मॅथ्यू 26 वर्स 53. म्हज्या बापा लागीं हांव मागीन म्हज्या बापा लागीं हांव मागीन जाल्यार तो 12 फौजी प्रास चड देवदूत 12 फौजी प्रास चड देवदूत म्हजे कुमकेक आतांच धाडसो ना म्हूण तूं चिंताय की कित्याक ताणें तशें म्हळें 50 आनी दुसऱ्या वळीन कितें जाता. तवळ जेजून ताका सांगलें तुजी तालवार पोत्यान घाल. पेद्रू तालवार काडटा वडोन सांगलें न्ही गे यू कन्वर्ट विथ युअर सोड बट वी कन्वर्ट विथ द वर्ड. तुजी तालवार तूं पोत्यान घाल. जे कोण तालवार घेतात ते तालवारीन नास जातले. त्या संदर्भात जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो राय जावंक येवंक ना. संवसारांत हांव कितें म्हणटात म्हजो जीव उरोवंक येवना. तशें जाय जालें नंतर म्हजो बाप कितल्या फौजींक 12 फौजी प्रास चड देवदूत म्हजे कुमकेक आतांच धाडसो ना म्हूण तूं चिंताय. देखून जेजूक त्या प्रमाणे राय म्हूण चिंतिनाकात. तो कसलो राय आमी वाचता उघडपणाच्या बुकांत अवसर 19 वर्स 16 ऐका. बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 19 वर्स 16. ताचे जांगे वयर दगल्याचेर हे नांव बरोवन आसलें रायांचो राय आनी धन्यांचो धनी. जो सिंहासनाचेर बसला मात्र थंय बरोवन घाला ससनाचो राय सगळ्या मनशाकुळाचो राय सदां काळतो राय. ह्या संवसाराचो राय न्ही तो खंयच्या बापा त्या राजवटकेचो त्या राजाचो सर्गीच्या राजाचो राय तो. ताजी राजवटकी अंत ना. देखून आमी म्हणटा राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुजी धनिया जावं तुका सोमिया जावं तुका क्रिस्ता. राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका धनिया जावं तुका सोमिया जावं तुका. न्ही मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी म्हणटा कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या. हे संवसारी राज कितें म्हणटा तात्कालीक क्षणीक ह्या राजांत आमकां रावंक नाका बाबा तुमकां जाय की कोणी येवन दित वचून दी ह्या राजांत हांवें आनी तुवें आमकां रावून कांय फायदो आसा खंयच्या राजांत. आतां मुखार आयको मेळटलें वो दोग सोर आहात ते कितें म्हणटात आयका. ताच्या माथ्या वयर हो जुदेवाचो राय ही उतरां बरोवन घाल्लीं.
उमकळायल्या प्रद्यामदलो एकलो ताची निंदा करून म्हणालो, तू क्रिस्त वय जाल्यार तू कस आनी आमकांय बचाव कर. जुदेवांचो राय म्हणून बरोवन गेले तो जुदेवांचो राय जालो की तांणी चिंतले तो जुदेवांचो राय म्हणून. तो जुदेवांचो राय जावन येवंक ना. सगळ्या मनशाकुळाचो राय जावन तो आयिल्लो. देखून ताज्या दाव्याक आनी उजव्याक दोगांक उमकळ्याला सोरांक. एकलो पळया अहंकारान आनी गर्वान कितें म्हणटा, तू क्रिस्त वय जाल्यार तू कस आनी आमकांय बचाव कर. ताकाय दुबाव म्हळ्यार वय उमकाळटा तोय उमकाळटा तेगी उमकाळटात. आमी परिक्षा करता पळय. तूं देव म्हणटाय, तूं क्रिस्त म्हणटाय, तूं सोमी म्हणटाय, सोडवणदार म्हणटाय, सगळ्या मनशाकुळाक तूं सुटका सोडवून दिवंक आयलाय म्हणटा. तुका तो सोडवून दिवंक तुज्यान जायना. कशें केळकुलां करता पळय. पूण जेजू कांय उतार काडिना. पूण आनी एकलो ताका जाप दिता. कितें म्हणून तवळ दुसरो जाप दिवन ताका जाप दिवन बेश्टावंक बेस्तावन लागलो, म्हणालो, तू काय तिस्त शिक्षा फावो जाल्या आसतना तू देवाक कांय भियेनाय वे. आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्याक फावो जाल्लें तें मेळना, पूण आनी कसलीच सूख आदारली ना. म्हळ्यार न्ही वो सोर बरो सोर म्हण येत. कित्याक जेजू मुखार आनी एका सोरा मुखार तो वळखून घेता. आमकां जाल्यार आमकां जाल्यार निती प्रकार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्याक फावो जाल्लें तें मेळना. पळय ताज्या करण्याक शिक्षा ताणें जोडले देखून त्या घडये निमाण्या घडये पळया न्ही तो कितें म्हणटा जेजू लागीं. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तू राज पदवी घेवन येत आसतना तुजी राज पदवी तू घेवन येता आसतना म्हजो उकडास हांगा मरच्या स्थितीर आसा जेजू. आनी वो जेजू कितें म्हणटा, तूं तुजें राज घेवन येता आसतना, तूं तुजी पदवी घेवन येता आसतना कच्चें तें राज. वय मरता जेजूय मरता आनी एकलो सोर मरता आमी ताका कळीत आसा वय मू. जाल्यार वो सोर जेजू कितें म्हणटा, तूं तुजें राज आनी तुजी पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उकडास दवर. म्हजो उगडास दवर. आनी जेजू कितें म्हणालो, जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता आजच जेन्ना तूं संपूर्ण तरान जेजू समर्पीत जाता या सोरा बरी जेजूक तूं उलो मारताय, सत मानताय, तुजो नाश जायना. बापान ह्या संवसार इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक संवसारात धाडलो. ताका सत मानतले असो नाश जायना जावच्याक. बघा ताका हांगा सोराक पळय न्ही मान्या गडी रितीर केली की ताणें. सदांय मिसा गेलो गी ह्या खंय उदकांत बुडून वयर आयलो गी. सांगा कोणाक वळखलो. जेजूक आपलो राय म्हूण वळखलो. जेजूची पदवी तो वळखलो. ताजी राजवट कितें वळखलो. आनी वो जेजू सासनाचो राय म्हणून ताका कळ्ळें. देखून तुजी राज पदवी घेवन येता आसतना तुज्या राजांत म्हजो उडास कर. आनी जेजू म्हणालो, आयच्या दिसा तूं म्हजे सांगता म्हज्या दिसा वैकुंठांत आसतलो. आतां वांयकूट म्हणून एकाच जाग्यार हांगा सांगलां. वांयकूट म्हळ्यार कितें, भुमी वांयकूट वय मू. ताका सुरूच्या वांयकूट न्ही. देखून सभाजन ह्या विशयान ते तर्क करतात वांयकूट म्हळ्यार सर्ग न्हय म्हणून. आनी ह्या जाग्याक कितें म्हणटात पुलगोत्र म्हणून सभाजन म्हणटात. देखून आमकां त्या विशयान ते तर्क जमों नाका. जेजून कितें म्हळें, आजच तूं म्हजे सवय वांयकुटांत आसतलोय वय मू. त्याच दीस जेजू कितें गेलो, संपादले म्हणून ताणें प्राण केलो वय मू. प्राण केलो की ना, आजूय प्राण गेलो, जेजूचो प्राण गेलो. प्राण जाल्ल्या उपरांत जेजू खंय आसलो, ताका न्ही केपेलो पूण जेजू खंय आसलो. जेजू बशे वांयकुटांतूच आसलो जायचे. हांव सांगना आसलो म्हणून वय मू. आजच तूं म्हजें सांगता. आतां हय बहुशा ताका त्या सोराक आनी विशेवांत दवरलां जेजून. त्याच विशेवांत ताका दवरलां जायची. कित्याक जेजू अंतरल्या उपरांत संपादल्या म्हणून ताणें प्राण सोडल्या उपरांत 3 दीस तो कूड आसली समाधींत वय मू. कूड आसली वय कितें. मागीर ती कुडी नपयस जाली वय कितें. जिवन जालो. तरी तो खंय आसलो जेजू जाणा. बहुशा जेजू सगळ्यांत तो आसलो. आज तूं त्याच विशेवांत त्याच कितें म्हणटात शांतींत समाधानांत वांयकूट म्हणटा. तुमकां कळ्ळें कितें एक परिस्थिती. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां सर्ग म्हळ्यार जागो न्ही. इट इज स्टेट ऑफ लायफ. स्टेट ऑफ लायफ म्हळ्यार एक वातावरण. वातावरण म्हणत स्टेट ऑफ लायफ म्हळ्यार आतां आमी न्हीद येता आसतना बरी न्हीद आसा तुका. तूं न्हीद दिल्या कडेन आसाय. पण तुजें मन काळीज कूड चिंतना उतरां खंय एका बऱ्या हाजेर आसा चिंत्या वातावरणांत आसात, शांतींत आसात वय मू. ना कांय भंय ना भिरांत ना कावजेन ना आकांत शांत कितें म्हणटात नित्य शांती म्हणल्यार.
देखून भाव भयणीनो आज तो मेल्ल्या उपरांत ताच्या वांयकुटाक गेला पूण आज तूं आनी हांव आमी जीव आसतनाच जेवच्या एकवटांत आसा तर आमकां ह्या संवसारांत आसतनाच जेवच्या त्या एकवटांत रावलेल्यांक तें वांयकूट म्हणजे तो विशेव तें समाधान ती शांती तो संतोष तो मोग तो मैपास तो उल्हास मात न्ही जेवच्या एकवटांत आसल्या खंडी जावं कितें जेजून बसयलां तें सर्गींचें राज संवसारांत आसतनाच जोडूंक आमकां देव फावो करता देखून सदांच ताका विश्वासी रावया ताच्या एकवटांत रावया ताच्या मोगान जियेवया मात्र न्ही तो न्ही आसतना आनी कोणाकच ताजो स्थानमान आमी दिवचो नाका ताका एकल्याकच आमचो खरो राय धनी म्हणून आनी सोमी सोडवंदार म्हणून स्विकार करया यांचो भाग देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुतचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.